इन्सिडेंट कितें जालो? काल रात्री 3 सुमार अशें वास येवपाक लागलो सांजवळ्या भाशेन आनी हांव न्हिदलेलें. एकदम वास येवपाक लागलो. हांव कितें जालें की पळया म्हणलें धुंवर दिसपाक लागलो सगळें. मागीर हांवें असो गॅलरींतल्यान पयल्या म्हगे कडेन उज पेटलेलो. हांव धांवत येयलो सकयल येयलो. हांवें पळयलो बेगीन उजो पावलेलो. म्हगे हे गाडी आसली ती गाडी म्हगे गाडी हे जाली. मागीर आनी 1-2 गाडी आसा ती गाडी उज लागलो. मागीर बेगीन हांवें उजो पावलेलो. हांवें पुलिसाक फोन केलो. पुलीस ना 10-15 मिनटां पुलीस येयले. मागीर तेंच्यान पळयलें कशें कितें जालां कितें सगळें बरें व्हेलां. आनी म्हाका मागीर म्हणपाक लागले दुसरे दिसा आज सकाळीं परत येयले पुलीस. 1-2 जाण येयले. मागीर तेंच्यान म्हाका कांय सांगलें ना. फकत पयलें कितें 2 खबरी मारले आनी ते गेले आनी आतां ते म्हणटा ITO येतलो आनी इन्स्पेक्शन करता म्हणपालो. पूण आजून ITO येयलो ना कांय ना. आतां म्हाका कितें जालें आतां भाव कामाक वयता तेंका कामाक वचपाक गाडी ना म्हणल्यार म्हगे 1-2 गाडी आसल्यो आनी ही लोकाली तेंगे गाडी डॅमेज जाल्या. आतां तेंगे कितें ITO येतलो आनी केन्ना ते इन्स्पेक्शन जातलें आनी केन्ना इन्शुरन्सच्या क्लेम करतलो कितें तें म्हाका आजून कांय खबर ना. आनी ते ITO अजून पत्तो ना. आनी अशें करून आतां कितें डावट बी कितें आसा तुका कोणाचेर? ना म्हाका सद्याक कोणाचेर डावट ना. पूण ते अशें ओपन एरिया आनी इतले अशे एरिया रातचे 3 सुमार कोणा गाडी उजो घालो म्हणल्यार अशें न्हू. म्हाका कितले जाय की आमचे पुलिसान कशें करून ताका बेगीनचे बेगीन ताका दवरपा जाय. हेजे पयलीं असलो इन्सिडंट कितें जाला हांगा? ना अशें पयलीं कितें जातालें म्हगे आतां ही गाडी न्हू हांवें रातचे आतां टाकी फूल केली. म्हगे हो भाव मडगांव कामाक गाडी घेवन वयता. मडगांव तो कितें करता टाकी फूल करता. रातची टाकी फूल केली सकाळीं ते गाडयेक पेट्रोल ना. अशें खुबशें जावपाक लागलें. आमी म्हणलें कितें जाता टाकी लिकेज आहा कितें आहा मरे. मागीर ताका हांवें सिस्टम केलें दुसरें. तेन्नाच्यान तें आतां जायना. आनी 1-2 दीस पयलीं आमगे आतां फाटल्यान एक गाडी आसा बंद आहा ती गाडी. तिजे कोणी 2 टायर चोरून व्हेले. तिजे बरे नवे टायर आशिल्ले ते टायर काडले हांवें म्हणलें असो मुगे रावलो. खबर ना आमगे कांय गाडी ना म्हणल्यार हांव रावलो. मागीर दुसरे दिसा कितें काय म्हणल्यार म्हगे ही गाडी हेजे आडसो फोडून उडयलो सांजचो टायम 8 सुमार आडसो फोडलो. हांवें म्हणलें तितले तरेसून हांव ओगी रावलो म्हणलें. आनी आयज पळयलें जाल्यार राती 3 सुमार म्हाजी ही गाडी लासून उडयली. मागीर ही गाडी हे जाल्यार आसल्या ही गाडी मागीर काबार आनी ही टोटल गाडी काबार. आतां दिसा असले एरिया समज पंटेमळ म्हणजे एरिया असले जाता जाल्यार आनी कितें जावपाचें काय म्हणटा. सामकें लोकांक पुलिसाक भंयच ना सो. नांव कितें तुमचें? म्हणजे अमन सर न्ही? अमन मोहम्मद. आनी म्हाका फक्त इतलेंच जाय की म्हाका कशें भशेन ताका बेगीनाच्या बेगीन त्या मनशाक धरपा जाय. कित्याक असले कितें हांवें कोणाक कितें वायट केलां कितें केलां म्हाका कांय खबर ना. म्हळ्यार म्हगे कोणा दुश्मनी ना कांय ना आनी कोणा बांदडी ना. अशी बेश्टे म्हगे गाडी उजल्यार म्हगे आख्खी गाडी कावर करून तूं म्हगे गाडी कावर करून वयता. आतां म्हगे कितें आसा समज आयज म्हगे ही गाडी कावर केल्या म्हगे आनी गाडी आसा ताका फाल्यां सकाळीं तो उजो लायता म्हूण म्हाका बेगीनच्या बेगीन त्या मनशाक धरपा जाय. कित्याक म्हाका एक भंय उरतलो न्हू की म्हगे ती आनी गाडी आहा ती गाडी उजल्यार म्हजे कडेन गाडी ना. म्हाका कितें आसा बेगीन बेगीन तो मनशाक धरपा जाय. बाकीचें म्हाका कांय नाका. तो मनीस म्हाका मेळपा जाय कशा भशेन. आमच्या गोवा पुलीस आमगे पुलिसा कडेन इतलेंच मागता आनी कांय ना म्हाका. नमस्कार. आमी कुडचड्यार आसा. जो वाठार आसा तो पंटेमळ वाठार आसा आनी काकोडकर बिल्डिंगेच्या सकयल आसा. तुमी पळयता एक एविटर जी आसा अमन म्हणटा जी ही एविटर जी आसा ती राती कोणी हांगा लासून उडयल्ली आसा. तेजी दुसरी जी स्प्लेंडर आसा तिकाय हांगा उज लागलो आसा. तशेंच तेंची सायडीन ज्यो गाडी पार्क केल्यो ज्या बिल्डिंगेक लोक रावता तेंची गाडी सायडीन आसल्यो तेंकाय हांगा डॅमेज येयल्ली आसा. अमनान सांगलें आसा हेजी पयलीं कशे पद्दतीन हांगा गाडयेचे 4 व्हिलराचे टायर चोरप किंवा पेट्रोल गाडयांतले काडप हे सगळे प्रकार हांगा पंटेमळा जाता. आनी पंटेमळ हे वाठार जो आसा तो पुलीस स्टेशनाच्यान अवघे एक 300-400 मिटरांचेर आसा. म्हणल्यार एक पेट्रोलिंग जेन्ना पुलीस करता पेट्रोलिंगां जेन्ना भोंवता तेन्ना खंय तरी अशे जाग्याचेर अशे सस्पेक्ट जाग्याचेर नजर उरपाक जाय. कारण जेन्ना लोकांच्यो गाडयो सुरक्षीत ना तेन्ना लोक सुरक्षीत कशे उरतलो असो एक सरासरी प्रश्न जो आसा तो अमनान उपस्थित केल्लो आसा. आनी तेणी हें जेन्ना करताले पेट्रोल चोरताले किंवा टायर चोरले हांकां खंय तरी डावट आसलो कोण तरी हांगा चोरता म्हण. पूण सडनली जेन्ना राती जेन्ना उजो लागलो गाडये जेन्ना उजो लावन गेलो आतां सायडीन एक बाटली पडली आसा तितून डिझल आसा. हेजे कोतान ती डिझल घालून ती लासली आसा हेंवूय तितलेंच प्रूव जाता. कुडचडे पुलिसांक जेन्ना राती इन्फॉर्म केलें तेन्ना राती ते कुडचडे पुलीस येवन ती जे गाडयेची स्थिती आसा ती पयलीं सकाळीं येयले आनी तेंच्यांनी सांगलें आसा म्हणा की RTO जो आसा केप्यां हो येवन हांगा इन्स्पेक्शन करतलो गाडये व्हॅल्युएशन करतले आनी तेजे नंतर खंय तरी ताका इन्शुरन्साक क्लेम करपाक मेळटलें. तेणी आनी एक सांगलां की हे जे कोण आसा हे असली कुकर्म करपी आसा तांकां जाता तितले बेगीन धरचें. कारण जेन्ना आपल्या एकदां जाता तेन्ना दुसऱ्या आनी कोणाक जावपाक जायना हेंवूय तेजें म्हणणें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.